एक्सप्रेस तसे होते फाटले तो आज एक महत्वाचे कार्यक्रम जमिले आसा राजे मागता जी गौरी नाईक लागी की त्यांनी नगराध्यक्ष श्री गिरीश बोरकर यांना फुलांचं तुरा भेटवचं आणि त्यांचं स्वागत करचं लागी की त्याने शमी साळकर मॅडम एक फुलांचं तुरा भेटवचं आणि त्यांचं स्वागत करचं मागता गौरी लागी की त्याने दीपक नाईक सरांचे फुलांचं तुरा देऊन स्वागत करचं म्हणजे हा जो प्रोजेक्ट असा तो सुनो बापदाजी सरकार गेल्या कित्येक म्हयने पसून हे जे LT अंडरग्राउंड केबल आसा आनी जे पोल्स आसा म्हळ्यार तश्यो लायनी लोमकळटा त्यो लायनी काडच्यो म्हणून प्रयत्न करता म्हज्या म्हायती प्रमाणे ह्यो ज्यो लायनी घातिल्ल्यो आसा त्यो 1965 पयलीं घातल्या कारण आमच्या गांवांत 1965 भाऊसाहेब बांदोडकरान लायल्यात आनी ताजे पयलीं म्हाज्या म्हायती प्रमाणे वास्को लायिल्ले आणि वास्कोत जे 1965 लायनी घातिल्ल्यो त्यो फक्त लायनी ज्यो तुटल्या त्यो सारख्यो करपाचो प्रयत्न केला जी झाडां घुसळ्ळी ती झाडां कोणा ज्यो वायरी तुटल्या त्यो परत घालपाचो प्रयत्न पूण कम्प्लीट काम जें आसा तें कम्प्लीट नवें करपाचो कोणी प्रयत्न आज पसून गोंयांत केला आनी तें माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या अंडर आज आमचें पॉवर डिपार्टमेंटचो प्रयत्न चालू केला साधारण LT कंडक्टर आणि ST कंडक्टर मिळून आम्ही जवळजवळ 2000 कोटीची कामं एक वर्ष पहिली चालू केली ती आता थोडी कंप्लिशनां आसा आता जी आम्ही कामं चालू केल्या साधारण आम्ही रामनवमीच्या वेळार जवळजवळ 960 कोटीची कामं चालू केली आणि आता आम्ही आमचं दसऱ्याचो ह्याचो घटस्थापनेचो मुहूर्त दवरून जी कामं चालू केल्या ती जवळजवळ 1680 कोटी आता जी कामां आम्ही रामनवमीच्या हातून चालू केली ती कामां आज पूर्णत्वास घाल्या तातूंतलेंच एक काम जे आज 50 MVA ट्रान्सफॉर्मर ताचं उक्तावण माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या हातून आशिल्लें पूण काही कारणां लागून ते येवना पूण आम्ही सगळे मार्मगाव तालुक्याचे आमदार आणि सालसेत तालुक्याचे जवळजवळ 75% आमदार थंय येवन हे उद्घाटन केलें आणि तो लोकार्पण केलो तो हरशी प्रोजेक्ट पयलींच चालू केलो पूण एक गरज आशिल्ली लोकार्पणाची लोकांक मॅसेज दिवपाची आनी त्या खातीर तो कार्यक्रम केलो ताचे बरोबर आमी जवळजवळ आज सकाळच्यान सांजे पर्यंत 200 कोटीची कामां चालू केली फाल्यां तशीच साधारण 100 कोटीची कामां आमी नावेली मडगांव वेलीम बाणावली कुंकळी केपें आणि त्यानंतर बाब सुभाष शिरोडकर जे आमचे मंत्री आसा तांचे जो भाग आसा त्या भागात पंचवाडी ह्या भागात आणि पार्ट ऑफ द सावर्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी ह्यातून फाल्यां काम चालू हे सगळे काम फाल्यां झाल्यानंतर परा जे आम्ही नवे सबस्टेशन मांद्रे फाटल्या एका वर्सात कंप्लीट करपाक ठरयले ते कंप्लीट झाले उक्तावण समारंभ आम्ही 25 तारखेक माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या हातान दवरला आता हे जे काम असा ते फक्त 9 कोटीचे काम असा ह्यातून जे स्वतंत्र पेट आता ज्या वार्डात आम्ही उभी असा त्या वार्डातले सगळे जी कनेक्शन असा ती अंडरग्राउंड कनेक्शन करतले जी कनेक्शन प्रत्येकाच्या घरात आस्थापनात वता ताका पायप घालतले आणि पायपातल्यान ती केबल काढून
तांच्या घरापर्यंत पावून तांचे जे मीटर बॉक्स असा थंयपर्यंत वरताले. हे काम आमकां फुडले 3 महिन्यांत कंप्लीट करपाचो आमचो हे हेतू आसा. हरशीं टायम लिमीट 6 महिने आसा आनी त्याच बरोबर येता ते डिसेंबर पर्यंत कमीत कमी 5 वॉर्डाची कामां आमी इमिजिएट टेंडर करता. आमचो मनोदय हांवें ऑलरेडी व्यक्त केला. एका वर्सांत 12 वॉर्ड जे वॉर्ड हरशीं फाटल्या हातूंत जेन्ना वयले सड्या वयले वाड घेतले तेन्ना ते जावपाक जाय आशिल्ले पूण कांय नजो. कारण शेवट आमी आमचे कर्तव्य ज्या डिपार्टमेंटान हांव काम करतां मुख्यमंत्रीचे जेन्ना सहकार्य आसता तेन्ना ते काम घेवप आनी कंप्लीट करप हाका म्हाका पूर्णपणे आमदार बाब दाजी सरकाराचे सहकार्य तर आसात. त्याच्या बरोबर आमचे जे म्युनिसिपालिटीचे अध्यक्ष आसा बाब बोरकर आनी तांचे सहकारी वर्ग जो आसा तांचेय म्हाका खुद्द निलेश काब्राल जे रस्ते फुटपाक आमकां परमिशन जाय तेयी इमिजिएट दिता आनी सगळे जाण बेगिनात बेगीन एनओसी दिल्या नंतर हें काम जावपाक म्हाका आज सुद्दां म्हाका कोणी सांगलें की फोंडें काम हाडयलें म्हणून. पूण जेन्ना हांवें एक्झिक्युटीव इंजिनियर आनी सुप्रिटेंडींग इंजिनियर फोन केलो तेन्ना इमिजिएट तांणी एनओसी दिली. हें जेन्ना मनशा कडेन आसा तेन्ना खंयचेंच काम आमच्या उरचेना अशें म्हाका दिसता. तांच्या सहकार्यान म्युनिसिपालिटीच्या सहकार्यान वास्कोची सगळीं कामां यथायोग्य बरे तरेन कंप्लीट जातले आनी जे नरकासून मदीं मदीं कोण पळय कितें कितें करता तांकां आमी विचारता. सर खंय तरी फाटी तुमी आयले तेन्ना एक सोलर बोट लोक एक भर घातिल्लो. आतां गव्हर्मेंटान सद्याक सोलर एनर्जीचे कितें आसा रिन्युएबल एनर्जीचे आतांच म्हटलां एनआरई डिपार्टमेंट म्हजे कडेन आसा आनी प्राथमीक स्तरार हो डिपार्टमेंट आयिल्लो आनी ज्या डिपार्टमेंट म्हजे कडेन आयला ताका योग्य पद्दतीन न्याय दिवपाचें काम हांवें केल्लें आसा. आय वील गीव यू वन एग्जाम्पल ऑफ आरएनडी डिपार्टमेंट एन्ड अदर एग्जाम्पल ऑफ सोशल वॅलफेर डिपार्टमेंट. सोशल वॅलफेर डिपार्टमेंटा कडेन एकूच स्कीम आशिल्ली दयानंद निराधार योजना. आज जवळ जवळ 48 स्किमी थंय हांव जेन्ना मंत्री आशिल्लो थंय तयार जाल्यो आनी इतलेंच न्हय जो स्टाफ तांकां 0 स्टाफ आशिल्लो तो स्टाफ तयार करून नवे ऑफीस बसवत आज सगळ्यो स्किमी बरे तरेन कार्यान्वीत आसा. स्पेशलचे आनी ते एक बरें खातें आफ्टर विमेन एन्ड चायल्ड जाल्लें आसा हें लक्षांत दवरा. तसो एनआरई डिपार्टमेंट म्हजे कडेन स्टाफ ना पूण ऑन म्हज्या ऑफिसांतलो कांय स्टाफ थंय घेता. आमच्या पावर डिपार्टमेंटाचो सगळो स्टाफ थंय हांवें ऑन वर्कींग अरेंजमेंट बेजीस घेता आनी तें जें काम आसा जरी उशीर जालो तूं म्हणटा तें उशीर जालो तरी तें योग्य मार्गान चल्लां. येणाऱ्या काळांत 150 मेगावॅट वीज ग्रीन एनर्जी हांव सोलरूच म्हणना ग्रीन एनर्जी इन्क्लुडींग सोलर एनर्जी गोंयांत चालू जातली आनी तें करप हें म्हजें कर्तव्य. सर खंय तरी गव्हर्मेंट बिल्डिंगाचे रूफ जे आसा ठरयलां की ज्या तालुक्यांत मोठ्या प्रमाणांत गव्हर्मेंट बिल्डींग आसा त्यो अंडर कॅडा सगळ्यो बिल्डींग ज्यो आसा त्यो सोलर एनर्जी ताचेर म्हणजे पॅनल्स वचून त्यो सगळ्यो कवर करपाच्यो. सर तुमी भाषणार उलयताना म्हटलें की अबावट अंडरग्राउंड केबलींग फॉरेस्टासून वयतल्यो शेतांसून ऑलरेडी ज्यो ज्यो वयल्यान शेतांतल्यान केबल गेल्या त्या खातीर शेतकऱ्यांक खूब त्रास जाता. तुज्या कॉन्स्टिट्युएंसी सुद्दां तूं खंय वता म्हाका खबर ना पूण कितल्योश्योच केबल घरांत तेंकून वता जस्ट एकामेकांत टच जाता. प्रत्येक मनीस म्हजे कडेन येवन म्हाका सांगता की ह्यो केबल काड गव्हर्मेंटाक शक्य ना. एक आनी 2 घरांतल्यो केबल काडपाक आनी जे घरांक ते तेंकल्या त्या घरवाल्याचें घर बांदतसर मुखाबार जाला आनी त्यो आनी केबल ताका काडपाक जायना आनी त्या खातीर हे प्रोजेक्ट आमी घेतल्या. प्रोजेक्टाक सबंद जो खर्च आसा तो 60% गोवा गव्हर्मेंट 40% गोवा गव्हर्मेंट 60% सेंट्रल गव्हर्मेंट करतलो आनी ज्या कडेन शक्य ना 100% थंय गोवा गव्हर्मेंट करतलो. आनी आमी इतलें दाखोवन दितलें ज्या गरिबाक ग्रावंड प्लस 1 केबलाक लागून घर बांदपाक मेळना ताका तें घर बांदपाक मेळचें. सर खंय तरी आज तुमी भाशण दिता नरकासुराचो उल्लेख केला. ऑफकोर्स हांव नरकासुरा हांव अगेन्स्ट हें नरकासुरान तुमकां कांय मेळचें ना. लोकांनी ही प्रथा बंद करपाक जाय. हें जे जनरेशन आसा तांकां योग्य न्याय दिवपा खातीर वेगळेपण संस्कृतीचें जाण दिवपाक जाय आनी तुजी संस्कृतीची जाण जेन्ना म्हज्या सारक्या मनशाक आसा ती संस्कृती जाण तांणी घेवन ते मुखार वचप तातूंतच आमच्या भल्यान राजनितीक नरकासूर भायर पयस आमी पयलीं
नरकासूर करताले पूण कशें इतले पुरते मर्यादीत त्या वेळार भागांत म्हणजे 12 सुमार तो करप आनी सादारण 4:30 पर्यंत म्हणून कोणत्या तरी एका भुरग्याच्या हातांतल्यान ताका मारप हें प्रथाची लिपी पूण आज जी प्रथा काँग्रेसीच्या राज्यांत जाली ती प्रथा खंय तरी बंद करपाक जाय. खंय बंद केलो तुमी कितें करूंक शकता ना हांवें डोनेशन दिता आनी डोनेशन बंद करपाचें. 1.2 मीटर डीप आसतलो आनी आमकां ट्रेंचस टॅक्नोलॉजी आमकां आनी परवडना म्हणजे इट ऑलमोस्ट ए डबल त्या खातीर इट इज अ ओपन ट्रेंच आसा आनी त्या खातीर एक आसा. दुसरी गोश्ट 1980 पयली मोगोव सरकाराची नरकासूर प्रथा त्या वेळार नाशिल्ली. 1980 नंतर कोण आयले आनी नरकासूर प्रथा 1984 कोणी हाडली हें तुमी आतां मातशी ताचेर स्टडी करचें पत्रकारांनी ताचें संभाषण करचें कारण ही प्रथा काँग्रेसच्या सरकारान हाडली आनी ती प्रथा बंद करपाक जाय कारण काही ज्यो सण आसा आतां फॉर एग्जाम्पल आमचो जो ह्याचो सण आसा पळय दिवाळीचो सण तो वेगळोच आसा खंयच नरकासूर प्रथा ना. महाराष्ट्रांत चला किंवा नॉर्थ इस्ट जातला नरकासूर प्रथा ना. नरकासूर प्रथा गोंयांत चालू केली आनी ती 1984 चालू केली. जे ल्हान ल्हान भुरगे कितें तरी ते करताले घरचे घरा ती प्रथा म्हणून केली ती बंद जावपाक जाय कारण कितलेशेच भुरगे थंय नाका ते गोश्टी करतात नाका ते गोश्टी करता आसतना नाका ते गोश्टी आनी थोडे प्राणूय गमयतात. इतलेंच न्हय ह्या खातीर कार्निवाल होय सण न्हय हें दोतोर बिली डिसोजान सांगिल्लें आसा आनी हांवें न्हय हेच्या पयलीं सांगिल्लें आसा कार्निवाल हो सण न्हय म्हणून पूण तरी आपल्या हेच्या खातीर तश्यो ज्यो प्रथा त्यो प्रथा खंय तरी बंद करपाचें काम आमच्या सगळ्या लिडरांनी करपाचें. कृष्ण फुडल्या एमपी इलेक्शनाक नरकासूर काय कृष्ण जिखतले ते तुमी ठरोवपाचें पत्रकारांनी आनी मिडिया जें काम करूंक शकता तें राजकारणी मनीस करूंक शकना. पत्रकारांनी आनी मिडियांनी बरें जर काम केलें आसत नक्कीच तुमकां कृष्ण मेळटलें. एक रेगुलर डिमांड तूं एसेंब्लीन पसून केल्लो आयज खंय तरी तो पूर्ण जाल्लो आसा फावंडेशन स्टोन जाल्लो आसा. हाव इम्पॉर्टंट प्रोजेक्ट हाव डू यू फील टुडे? सगळ्यांत पयलीं आमच्या मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत सराक देव बरें करूं म्हणटा की ताणें हो प्रोजेक्ट आमकां सँक्शन केलो आनी आमचे इलेक्ट्रिसिटी मिनिस्टर म्हणजे पावर मिनिस्टर सुदिनभाई ढवळीकर ताणें आज तो आमकां स्टार्ट करून दिलो. हो प्रोजेक्ट खूब लाँग पेंडींग आशिल्लो म्हणजे इतलीं वर्सां जालीं कितले लोक आयले आनी गेले कितले आमदार अजून ताचे कोणेंच जावं नासले आनी आमकां हे पळोवपाक पसून इतले बुरशे दिसतले तातूंत लायटीचे प्रोब्लेम जाताले फ्लक्चुएशन जातालीं खुबश्यो गोश्टी जाताल्यो. जेन्ना हांव निवडून आयलो तेन्ना हांव सुदिनभाईक मेळ्ळो आनी सांगलें की पयलीं फूल वास्कोचेच हांवें घालां टोटल वास्कोचे घालां पूण ताणें सांगलें फेज वायज तूं एक अरावंड 20-20 कोटीचे एस्टिमेट्स करून आमकां दी आनी आमी ते क्लियर करया म्हूण आनी तातूंत हो पयलो भाग आसा. हो 20 कोटीचोच प्रोजेक्ट आसा. 9 कोटीचो प्रोजेक्ट आज स्टार्ट जाता एक टेंडरिंगाच्या फायनल स्टेजीर आसा. सो स्वतंत्र पाथ FL गोब्स रोड आनी फादर जोझे पास हे फस्ट फेजीन हें जातले आनी जशें ताणें सांगलां फुडल्या वर्सभरा भितर पूण वास्को भितर अंडरग्रावंड केबलींग करपाचो आमचो एक सपन आसा आनी तें सपन पुराय करपा खातीर आमी जिद्दीन पेटल्या आनी म्हाका दिसता फुडल्या काळांत जेन्ना मंत्री सुदिनभाई ढवळीकरा भशेन आसता जाणें एक सगळे आपले जे पोर्टफोलिओज हँडल केल्या अजून पर्यंत तांकां न्याय दिला तेन्ना आमकांय आमी नवे आमी न्यू MLA आमकां तेन्ना आमकांय खंय तरी एक आशा दिसता की आमच्या कॉन्स्टिट्युएंसीन कामां जातलीं म्हणून आनी ताचोच प्रत्यय आज आमकां हांगा पळोवपाक मेळटा हेंच न्ही जाल्यार खुबश्यो गोश्टी आमी मंगळूरचो फिडर आमी अंडरग्रावंड करपाक मागला तेंय काम जातलें आनी बाकीच्याय वॉर्डांनी अंडरग्रावंड केबलींग जातलें हाजे बद्दल आमकां जाल्यार कसलीच शंका दिसना. हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तशें तांणी सांगलां हांव लोकांय कडेन मागता आमी अंडरग्रावंड केबलींग म्हणटा पूण अंडरग्रावंड केबलींग जेन्ना प्रत्यक्षान स्टार्ट जातलें म्हणजे आतां तें बॉक्साक फावंडेशन बी स्टार्ट जालां तेन्ना ताका जेन्ना ट्रेंच मारतले ते अंडरग्रावंड केबल हें व्हरपा खातीर अरावंड 1.2 भितर भितरूतले तेन्ना थोडो धुळ्ळो जातलो तेन्ना लोकांनी त्या पासियेंसान मातशें हें करचें कित्याक 6 म्हयन्याचो तें हें आसतलें पूण एकदां तें जालें जाल्यार आमकां लायफ लाँग आनी ताचो त्रास आसपाना. इतलेंच सांगता हांव परत एकदां मंत्र्याक देव बरें करूं म्हणटा आनी अशें खुबशीं सुदारणां म्हणजे जशें ताणें सांगलें आज 50 MVA आज ट्रान्सफॉर्मर आज इनॉग्रेट जालो आनी म्हाका दिसता ही खूब गरजेची आसा. आज फ्लक्चुएशन्स इतली जाता लायटी पडत्यो पडत्यो वता आनी ताच्या खातीर ती गरज आशिल्ली सो आज तांणी ती पूर्ण केल्या आनी हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक तांचें विजन आनी RDSS स्कीम तांणी आज आमकां तातूंतल्यान एक 800-900 कोटी रुपया तांणी आमकां सँक्शन केल्या सो म्हाका दिसता तांचेंय देव बरें आनी एक विजन घेवन हो सरकार
सुनील भाईच्या अंडर फुडे वता म्हाका दिसता सगळीं कामां सगळ्याच भागांनी जातली हाची म्हाका खात्री आसा. तुजें कितें म्हणणें हाजेर? बरी सगळ्यांक बरी खुशयेची गजाल वास्कोकारांक आनी आमच्या मुद्गांवकारांक जे केन्ना जायनासलेले आयज ह्या वास्को शहरांत सुरवात जाल्ली आसा. खरेखरेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या वास्कोचे आमदार बाब दाजी सरकाराचे तशेंच आमचे पॉवर मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर सराचे बीन. आनी सरान सांगला मुन्सिपाल्टीसून खंयचीच आक्रोळ येवपाक येना हे हांव सराक सांगूं सोदता. मुन्सिपाल्टीन जेन्ना तुमचो पेपर तुमचे लॅटर येयले जाल्यार ते ताबडतोब सायन जावन वयतले. आमकां वास्कोकारांक हे ज्यो गोश्टी आसा आनी तेच्या खातीर कोणूच अपोज करचो ना हे म्हाजे मत आसा. अशें तुमकां हांवें पयलींच सांगलेले हे केन्ना जायना 1975 खंय एक वायऱ्यो बिऱ्यो स्टार्ट जाल्लेल्यो होत्यो. आयज खंय 45-48 वर्सां जावंक पावली खंय आयज खंय तरी खंय काबार जावपाचे येला. आनी तेच्या खातीर खरेंच आमचे कडेन कृष्णा देव ना पूण कृष्णा MLA आसा. हो कृष्णा MLAच रावलेलो आसा हे कितें करपा खातीर. आनी हांव डेली हांव जेन्ना न्हिदपाक वयता तेन्ना हांव चिंत्ता खरें खरें देवान तेकाच रावलेलो हे सगळे गोश्टी करपाक आनी तेच्या वांगडा म्हाकाय दवरलेलो हे उद्घाटन करपा खातीर. हांव खरें खरें देव बरें करूं म्हणटा आमच्या आमदाराचे आनी आमच्या मिनिस्टराचे आमच्या CM सराचे बीन ते आमच्या वास्कोन कितें उदरगत हे आमचो हे सुरू जाल्लो आसा. देव बरें करूं.